मोगाच्या आशेटे वीक्षकनो सत तुमकां सुटका दिता म्हणल्या ह्या कार्यक्रमाक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुमकां आमी स्वागत मागता. तशेंच आज आमच्या मदेकात सताची थोडी सतां आमकां उगडापें करच्या खातीर पास्टर आयवन मोंतेरो कोडयाळ तावन ते आयल्यात. फेथ फावंडेशन मिनिस्ट्री आसा तांची वालेश्यांत, थंय ते सेवा करन आसात. आज आशेटे वीक्षकाक आमी आयवन मोंतेरो आज आमचे कडेन पास्टर उलयते आसात सता विशयान. त्या देखून तांकांय आमी आशेटे भितर स्वागत करता. थँक्यू. मोगाच्या पास्टर आयवन मोंतेरो, तुमी आज आमच्या आशेटे वीक्षकांक सता विशयान खंयचें सत, खंयचे फोट आनी फोटा थंय रावल्ल्या वरवीं कसलीं आशिर्वादां आसात, सता थंय आयिल्ल्या वरवीं कशीं आशिर्वादात वा सताक आमी कशें आदीन जावचें, हें सत कशें उखलून धरचें, त्या विशयांत तुमी आज वीक्षकाक कितें सांगूंक आशेतात? भोव गरजेचें सवाल. सकड वीक्षकांनी समजून घेवंक जाय आसलें एक सवाल जावन आसा, भोव गरजेचें. सत म्हळ्यार आज पवित्र पुस्तक म्हणटा, जो आमचें शुभ वर्तमान 8व्या अध्यायांत 32 वर्स, तुमी सत जाणा जातल्यात आनी सत आनी सत तुमकां सुटका दिता. तर आज मनशाक गरजेचें सुटका मेळ्ळें तर जाल्यार हांवें फस्ट टायम सत आपणायचें, जाणा जायचें, सत जाणा जायचें आनी सत स्विकार करचें. स्विकार करतना म्हाका सुटका मेळटा. पूण आज मनशांक देवान दिल्ल्या वर्तेक आशिर्वादां, मनीस ग्रेस्त जावं दी, शिकपी जावं दी, खंयच्या स्थितीर तो मनीस आसूं दी, मनशा कुलाक देवान दिल्लें वर्तेक आशिर्वादान आसा बचावी. हे मोलादीक आशिर्वाद. बायबल म्हणटा मनीस संवसार जिखून आपलो आत्मा वगडाय जाल्यार कितें उपकार पडटा म्हणून पवित्र पुस्तक सांगता. देखून देवान आज आमकां बचावी दिल्या, आमी बागी. आनी हेंच बचावी आज आमी कितें कार्यक्रम प्रसार करता गे, सत तुमी जाणा जातल्यात, सत तुमकां सुटका दिता. वीक्षकांक सांगूंक आशेता, पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचें उतार, आनी पवित्र पुस्तकाची सतां आमकां कंप्लीट सुटका दिता, उजवाड दिता. आज सत म्हळ्यार उजवाड, देव जावन आसा उजवाड. आज आमी उजवाडांत आसूंक जायची. फाटल्या काळार आमी पळयतना आमी काळोखांत जाल्यो, आतां आमी काळोख वताना आमी उजवाडाक. हेंताच उजवाड आमी आमच्या वीक्षकांक आमी दिवंक आशेता. काळोख कितें, उजवाड कितें म्हणून कळचे. आनी आतां आमी पळयता आमी दोन राज आसात, हे किंगडम ऑफ डार्कनेस आनी किंगडम ऑफ लायट पळयता. किंगडम ऑफ लायट देवाचें राज, किंगडम ऑफ डार्कनेस सैतानाचें राज. आतां जेजू क्रिस्त संवसारा उजवाड जावन आयलो. आमकां जेजू क्रिस्ताक आमी स्विकार केल्या उपरांत, जेजू क्रिस्ताक आमचो सोडवणदार म्हणून आमी स्विकार करतना आमी ह्या किंगडम ऑफ डार्कनेसांतून आमी किंगडम ऑफ लायटाक आमी येता. तर किंगडम ऑफ डार्कनेसांतून त्या लायटाक येयचे तर जाल्यार आमकां सत जायची. ना तर जाल्यार आमकां सैतान काला करता म्हणल्यार आनीक आमकां आमचे दोळे कोडे करता. देखून पवित्र पुस्तक सांगता, आमी कोरिंथांक बरयल्या पत्रांत आमी पळयता, ह्या संवसाराचो अधिपती सैतान सत आमी उगडापे जायनातले बरे, आमचे दोळे ताणें कुर्डे गेलात, आमकां काळोखान दवरल्यात. देखून आज हें सत समजून घेवचें भोव गरजेचें. सत आमकां जायची. सत मात्र आमकां सुटका दिता. आमी हांगासर आमी पळयता, आज आमकां सबार आमच्यो रिती रिवाजांनी आमकां रेवड घालां सैतानान, आमच्या संप्रदायान आमकां रेवड घालां. आमकां त्या एका बाउंड्री भितर ताणें दवरला. हेंत सत म्हणून आमकां फटोवन ताणें काला केलो, ह्या एका बाउंड्री भितर आमकां दांपोवन दवरला. पूण आज आमकां ह्या बाउंड्रींतल्यान आमी भायर येवचे. आमी बाउंड्रींतल्यान भायर येयचे तर जाल्यार हें सत हांवें स्विकार करचें. उतर लागीं देवाच्या उतरा कडेची. देवाचे उतर तर सत कोणी जावन तो खंयच्याय जाती, खंयचेय धर्म जावं दे, खंयचेय जात जावं दे, एका मनशाक जर तर कंप्लीट ताका सुटका मेळचे तर उजवाड जायचे तर जाल्यार ताणें सता लागीं जेजू लागीं जेजू लागीं. देखून आज हांव दोन सतां वीक्षकांच्या मुखार दवरता. आतां मागणें म्हणटा आमी क्रिस्तांव म्हणटा आसतना आमकां सादारण एक मागणें ल्हानपणी आमकां मागणें केलें म्हणून आसा. आमकां ल्हानपण आमी कुटुंबा मागणें जावं दी, आमच्या मागण्याची एक रिती रिवाज आमी पाळून आयला. मागणें म्हळ्यार कितें म्हणून जायचें. आज मागणें फस्ट इम्पॉर्टंट कितें म्हळ्यार, मागणें म्हळ्यार कितें, मागणी सबार तरेची आसात. वय मागणें म्हणटा. पूण मागणें म्हळ्यार कितें एक, आनी खंयचें मागणें देवा थंय पावता.
मागणे म्हणटा आसतना देवा कडेन पावपाची कित्याक मागणें देव म्हळ्यार हांवें कोणा कडेन मागता गे थंय म्हाका रिटर्न येजे रिटर्न यायची आन्सर यायची कित्याक म्हळ्यार देव आन्सर करचो हय देव. हय हय देव मागण्याक जाप जाप दिवचो. दिवचो देव बायबल म्हणटा आमी उलो मारतना तो आमकां जाप जाप दिता दिता म्हणटा म्हणटा. तो आमचे मागणे आयकता पूण खंयचे मागणे फर्स्ट देवाला सरशीन वेता गे म्हणल्यार आमी समजून काडची पयले मागणे म्हळ्यार कितें कितें उपरांत आमचे मागणे देवा कडेन वेता गे वेता गी ना ना म्हणलें आमी चिंतून पळयचे आज हें चिंतप आमकां आसाचें पयलें हांव सांगूंक शकता मागणें म्हळ्यार दोन व्यक्ती मदलो एक संबंध संबंध मागणें म्हळ्यार आतां टू वे कम्युनिकेशन दोगां व्यक्ती मदल्यालो तो संबंध कसलो गे म्हण सांगल्यार बापायचे आनी भुरग्यांचो संबंध संबंध बापायचे आनी भुरग्यांचो संबंध नासतना ते मागणें सांगूंक जायना आमी हय आमचे मागणें म्हळ्यार कोणा कडेन तूं माग म्हणटा सांगचे तो मागता म्हणून आमी तो मागता म्हळ्यार त्या त्या रितीचे मागणें त्या रितीर आतां आमी पळयता मागण्यांत आमकां अशें मागणें आमी शिकता की आमी एका संता कडेन आतां वेचीतर जाल्यार थंय गेल्यार म्हजी मागणी आयकता म्हणून सांगलें आमचें एक कॉन्सेप्ट आसा कॉन्सेप्ट म्हळ्यार हांव पवित्र न्ही तो पवित्र तो पवित्र वय ताजें पवित्रपणाचें मागणें मागणें आयकता देव आयकता म्हणून पूण चिंताप तें चिंताप तें पूण बायबल तशें म्हणना बायबलाचें कॉन्सेप्ट कितें गे म्हणून सांगल्यार मागणें म्हणून सांगल्यार आमी खऱ्या देवा लागीं वेचें आमची कुमोकू आमची मजत आमी मागचे आमचे अस्कत काय ताका सांगचें खऱ्या देवा सरशीन वेचें देव कोण म्हण कळीत जाय जाणा जाल्लो व्यक्ती मात्र देवा लागीं मात्र देवा लागीं वता कित्याक म्हळ्यार आतां जेजून सांगला येया तुमी म्हजे सरशीन कश्टांत येले न्हू वजन वयतले न्हू तुमी येया म्हजे सरशीन वचून जेजून सांगला तर पयले हांवें वळखाचें तर देव कोण त्या देवाक हांव वळखता गे देव कोण देवाचें नांव कितें नांव कितें आनी तो रावचो जागो खंय तो रावचो जागो खंय हय. आतां देव म्हळ्यार आमी पळयता देव मनीस जाला म्हण देव मनीस जाला बायबलांत आमी पळयता आदी उतार आले उतार देवासो आले उतार शब्द देवासो आले शब्द मनीस जालो शब्द शब्द मनीस मनीस आमचे मध्ये जियेलो आमचे मदीं गेलो गॉड वॉज मॅनिफेस्टेड इन द फ्लॅश आतां आमकां सारकें गोत्त आसा आमकां कळीत आसा तेगेर जेजू देव ताजें नांव इमॅन्युअल मिन्स गॉड इज विथ अस देव आमचे सांगता सांगता आसा आतां जेजू देव म्हूण आमकां कळीत जायचे पयले आनी तो देव खंय आसा आमचे सांगत आसा आमचे सांगात आसा आसा तो सर्गान मात्र आसना तो देव आतां आमचे सांगात सरकार आसा आसा आमच्या तशेंच भितर आमचे आसा सांगत आसा आमच्या भितर आसा भितर आसा. केन्ना आमी त्या देवाक आमी वळखला गे जेजू क्रिस्ताक आपलो सोडून धर म्हणून आमी स्विकार केला गे हय. आमी पाताक वळखला गे आमी पातके म्हणून वळखून देवा हांव पातके म्हाका बोक्षी म्हणून तुवें म्हाका म्हजे खातीर बलिदान भेटलाय कुसर तुजे पवित्र रगत दिलाय त्या रक्तान तुवें म्हाका पथकाचें बक्षणे दिलें म्हळ्यार सत वळखून हांव पथका खातीर पश्चाताप जोडून जेजू क्रिस्ता म्हजे भितर स्विकार करता आसतना आतां खरो देव म्हजे भितर आसा आयलो हय. आनी त्या खऱ्या देवा ते हांव जियेता हांव एक जालो हांव एक जालो देवा ते क्रिस्ताच्या होलिनेसांत म्हाका वांटेले केलें वांटेले केले आतां म्हजो संबंध मागणें म्हणटना ताजे लागीं संबंध देवा कडेन संबंध मागणें म्हणटना हांव देवाक आराधन करता आराधन मागणें देवाक हांव वर्शीप करता पयस करता प्रेस करता देवाची स्तुती करता म्हळ्यार तूं म्हजे सांगता आसाय देखून हांव तुका अर्घां दिता अर्घान दिता तूं म्हजे सांगता आसाय आसाय, देखून हांव तुका अर्घां अर्घां दिता म्हजी काकुल्त कर म्हणना वय तूं म्हणजे सांगत आसाय देव म्हजे सांगता आसल्या उपरांत देवा म्हजी काकुल्त कर म्हणूंक जायना कित्याक देव म्हजे सांगता देव म्हणजे सांगत आसा दोन देवाची तरांची काकूल म्हाका मेळ्ळ्या दोन देवाची तरांची कृपा म्हाका मेळ्ळ्या दोन तरांची मागणी आहा एक हांव सवत विनाती कर वय आनी एक मागणें देवाक अर्घां दिवचें वय देवाक अर्घां दिवचें मागणें देवाक मानवता मानवता हय देवाक आतां मागणें म्हणटा आसतना आमकां देवा मदलो असलो तो संबंध संबंध तो संबंध कशें गे म्हणून सांगला जेजू क्रिस्ता मारी क्रिस्ता मारी ताज्या रक्ता मारी जेजूच्या रक्ता शिवाय आमकां पथकाच्या बॉक्सान येना हांवें तें मागणें करतना देवाक हांवें सांगा हांव कोण गे म्हूण वय देवान जेजू क्रिस्ता मारिपात म्हाका तुवें कितें केलाय देवा थंयच हांव जावन आसा करेक्ट तें आमचें लिंक जाता तें लिंक वय म्हळ्यार तें कितें पाताक आसल्यार तें ब्रेक जाता तें वय आतां देवाचो संबंध आमकां मेळ्ळें तर जाल्यार आतां जेजू क्रिस्ताक आमी स्विकार करची तेन्ना मात्र आमी देवाची भुरगीं जाता हय हय फर्स्ट आमी देवा कडेन येवन आमची सूख वळखून जेजू क्रिस्ता केन्ना आमी स्विकार करता गे तेन्ना आमकां बचाव मेळटा तेन्ना आमी सर्गींच्या राजाक आमी एंटर जाता हय आमी देवाची भुरगीं जावनचे आमकां एक संबंध मेळ्ळो हय आमचें नांव तें बरयलें आमचें नांव तें बरयलें आतां आमी हांगा बापा म्हणून उलो मारया हय कित्याक म्हळ्यार संबंध हक्क आमकां रायट आसा आमी ताजी भुरगीं जाल्या ताज्या रक्तान मोला घेतलो रायट आसा कोणें सांगूंक ना तुका कोण बॉम्ब मारतलो की म्हूण वय चान्सच ना कित्याक म्हणून सांगला ताज्या रक्तान ताणें आमकां मोला घेतलो घेतलो आमकां ताणें रक्तान मोला घेतला आनी आमी ताजी खरी भुरगीं जावन आसा आमकां 100% रायट्स आसा आमी येता धैर्यान येता आतां जर तर म्हाका बाचावी ना तर जाल्यार म्हाका एक्सपिरियन्स नाल्यार म्हाका धैर्य ना वचून आतां बेना म्हाका आतां बेना देवा लागीं वचोंक बेना बेना कित्याक म्हळ्यार समज देवा लागीं वचोंक भियेतात म्हजो अंतस्करण तें नितळ आसा म्हाका सूख समजून येता म्हणजे थंय ना कित्याक म्हणून सांग हांव पाताक वळखला हय जेजूचे काकुळून मेळ्ळें म्हाका जेजू कृपाय मेळ्ळा आतां म्हाका विनंती कर म्हाका दया दाखय म्हणलें मागणें न्ही काय ना हांव देवाक अर्घां दिता आतां देवाक अर्घां दिता अर्घां दिता म्हाका पथकाचे बक्षणे मेळ्ळा म्हाका पथकाची
काकळूत म्हाका मेळ्ळ्या पुरो मेळ्ळ्या आतां जेजू लागीं संबंध जाल्या उपरांत मागणें म्हणटा आसतना मागणें करचें आतां तें मागणें म्हजें मागणें सर्गींच्या बापा लागीं पावचें तर जाल्यार आमी सगळें म्हणटा मागता म्हणून मागूंक हर एक धर्मान ती मागतात हर एक रिलीजन ते मागणें म्हणलें इम्पॉर्टन्स आसा आमकां जाल्यार ल्हानपण मागणें शिकयलें आसा तेरस हजार करून आमी वाडोवन येयला पूण हें मागणें म्हणलें कॉन्सेप्ट हांवें करचें मागणें देवा लागीं पावता गी म्हणलें एक देव स्वीकार करता गेलो देव मागणें आयकूनचें नंबर 1 नितीवंताचें मागणें मागता देव नितीवंताचें मागणें देव आयकता नितीवंत म्हळ्यार कोण तर नितीवंत मनीस कोण म्हळ्यार देव बरें तेणें जियोवन ताजी उतरां पाळसो ताज्या उतरांक विधेय जावन ताज्या उतरांक काळते जावन ताज्या उतरा प्रकार जियेतलो मनीस ताजी खुशी करतलो मनीस नितीवंत क्रिस्ता मारिपात क्रिस्ताच्या रक्ता मारिफात आमी नितीवंत जालां नितीवंत जालां आतां ह्या नितीवंताच्या मागण्यांत बॉल आसा ह्या नितीवंताचे मागणें देव नितीवंत मनशाचे मागणे बळादीक आनी फळादीक म्हणटा एलिया एक नितीवंत मनीस ताचे मागणे देवान आयकले 100% आनी ताजे मागण्यांत पावता आनी ताज्या मागण्यांक देव जाप दिता आतां हांगासर आमी एक उतार आमी पळय आमी जर तर देव मागणे आमचे आयकता गी ना गी म्हणलें आमकां बरोवस आसूंक जायची आमकां सारकें समजून आसूंक जाय मुनियो पुस्तकांत 28 चॅप्टर वर्स 9 म्हणटा कितले 28 वर्स 9 28 प्रूफ न्ही Proverbs 28:9 जो धर्मशास्त्र आयकोंक इन्कार करता ताचे मागणे लेगून कांटाळाचे आतां तर बायबल पळयत बसता सांगता देव मागणें आयकता आनी एक देव मागणें इन्कार करता देव मागणें आयकता 100% देव मागणें आयकूंक देव मागण्यांक देव जाप दिता आनीक मागणें देव म्हणटा आमी मागणें करता आमकां समजून कशें हांवें मागणें केलें म्हजें मागणें देवा लागीं पावलें म्हणून आमकां एक चिंताप आसा पूण हांगासर आमी सत समजून घेवचें सत तुमी जाणा जातात सत तुमकां सुटका दिता तर देवाच्या उतरांत न्हू आमी एक सत समजून घेवचें म्हजें मागणें आज देवा लागीं वेता गी म्हजें मागणें देव आयकता गी म्हजें मागणें तें पावता गी म्हणून हांगासर पळयत पुस्तक म्हणटा देवाचें धर्मशास्त्र आयकोंक इन्कार करता ताचे मागणे लेकून कांटाळ्याचें म्हळ्यार ताजो अर्थ कितें म्हळ्यार देवाक नाका तें मागणें म्हळ्यार हें उतार सत म्हूण सत मांदी नासतना करचें मागणें हें पवित्र पुस्तक एका वाटेन म्हणचें जाल्यार हें बायबल मनशांनी बरयल्लो म्हूण सांगून सबार जाण मागणें करतात मनशान कोणें बरयल्लो मनशांनी तांचे चिंताप वाचतना मात्र देवाचे उतार म्हणटात उपरांत अनेक तर आसा कितें म्हणून सांगल्यार चिंताप आसा गी हांव तेर्स केल्यार तें मागणें म्हणून नव्यान केल्यार तें मागणें अनेक रितीर खंयचे हांव रिती रिवाजो करता पळय तें मागणें म्हणल्या रितीर आमचें चिंताप आसा पूण हांगासर हें मागणें ते एक भक्तीपणाक वाड तांकां म्हळ्यार तांकां सॅटिस्फॅक्शन वय सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन देवाक महिमा जायना ती जायना वय देवाक महिमा जायना पूण हांगासर आमी पळयता बायबल क्लियर म्हणटा हें मागणें देव स्विकार करना हें मागणें देव आयकना आज तर सबार जण लोक कित्याक स्ट्रगल जातात हांव सबार जाणांक यूथ संघ हांवें कावन्सिलींग दिलां आमच्या क्रिस्तांवांत पुटमांत हांव सबार जाणांक यूथ ड्रग्सांत आसात एडिक्शनांत आसात पूण तांच्या पेरंट्सांनी सांगचें इतलें सावय बाबांनी आमी इतले देवा लागीं मागता देव ना गी देव आमचें मागणें आयकना गी आमी इतलें सदां मागणी पुरा मनशांनी केल्ली मनशाक तपती हाचे खातीर पळय पण एक उतार वाची आमी हांगा हे कोलोसोकारा बरयल्यांत 2 अध्याय 16 वळेंत देखून 18 वळें कोणी मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणा म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडे ना करिना जावं वय देवा आमी करची मागणी आतां देवाच्या दुतांक देवाक न्ही देवाच्या दुतांक तांतू आमचें ब्लेसिंग होगडयता म्हणटा त्या देखून आमी इतलें मागणें केल्या रे इतले तेर्स केल्या रे इतलें आमोरी केल्या रे कितली नव्यान केल्या रे त्या घडये मात्र मागीर आमकां समाधान ना हांगा पळय कोणीय मनीस आपणाक तृप्ती हाडटले म्हळ्यार म्हाका हांवें तेस केलो हांव इतले तेस करता ताकाच तो सॅटिस्फायड करता पूण देवाक महिमा वचना ताकाय कांय ब्लेसिंग ना मागणें केलें म्हण मात्र पळय कोणीय मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक म्हणजे देवदूताच्या आराधनाक मरी म्हणटा पळय हांव तुजी चरण दासी वय म्हळ्यार देवाक साक्षायली व्यक्ती ती देवाची दूत देवाचो संदेश क्रिस्तान दिलो प्रगट करतली तितलें तिचें काम पळय आराधन करूंक बुलोवन तुमकां लाभचें इनाम होगडे ना करिना पळय आतां देवाक दिवचो मान आमी कोणीय आमच्या पासत विनंती करता म्हण तांच्या मारिपात ती मागणें देवाक पावता म्हळ्यार देवान जेजू क्रिस्ता मारिपात आमकां कसली आशिर्वादां दिल्यात पळय वा मागणें शिकयलां पळय तें आमी होगडयता करेक्ट
निजाय त्या देखून कितले मागण्या केल्या रे, कितली मिसां केल्या रे, एक सॅटिस्फॅक्शन ना पळय मनशाक. करेक्ट वय म्हणटा म्हळ्यार बरी जिणी जेता, मागणें करता, दान करता, सदां तेच करता, आमोरी करता, एक्की नवो सोडिना, दान पुरो बरें करून करता म्हणटा, पूण सॅटिस्फॅक्शन ना, करेक्ट भितरलें समाधान ना. कित्याक देवाच्या जाग्यार देवाक तुवें उलो मारचें आसलें, तूं देव न्ही आसल्याक उलो मारलाय. करेक्ट समो सारकें पण करेक्ट म्हणटा पळय, कोणीय मनीस आपणाक तृप्ती हाडटल्या भक्तीपणाक, म्हणजे भक्तीपण हें मागणें न्ही, हें भक्तीपण. भक्तिपण तें कशें सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन. सेल्फ सॅटिस्फॅक्शन भक्तिपण वय देवाक वचना. तो म्हणटा पळय, म्हणजे देवदूते आराधनाक बोलोवन तुमकां लाभचें इनाम ओगणायना जावं, तशें आराधन करतलो आपल्याच आत्मीक अनुभवाचेर. आत्मिक अनुभव वय तें वडप गडप करना वा जेजून correct. चांगला उतरप करना तें मागणें. हे आमच्या सॅटिस्फॅक्शना खातीर खातीर केलां भक्तिपण. तें. पूण रियल भक्तिपण हां. आमी पळयता. दावीद राय बेस्ट एग्जाम्पल. दावीद राय म्हणटा म्हजें काळीज तुज्या उतराक भियेता म्हणटा, हांव तुज्या उतराक भियेता येता म्हणटा तो. रियल भक्तिपण वर्ड ऑफ गॉडाक आमी खालते मान आमी हांगा ही मागणी करतले न्ही, वडप गडप सायडीक दवरला. सायडीक दवरला. आतां हें हाडलें सैतान हत्यार. वय हांव दिसाक 250 तेच करतलो. तातूंत कलें बरेंपण म्हळ्यार बुजी कलें नडी बुदी वचनात. एक दीस म्हाका कळ्ळें की हांव इतले मागणें करता म्हणजे चेंजीस कित्याक ना. पूण देवान एक दीस म्हजे कडेन उलो येयलो, तुजी जीब बंद करची, हांव तुका आशिर्वाद करतलो म्हणून. ओ ते जाल्यार ते उल येयल्ले कुडले म्हणजे जिवितांत एक बदलावण आयली. करेक्ट देवान म्हळ्यार उल देव आमी खंयचेय मागणें करता जाल्यार देवान तें सांगलां गे, आमकां देवजून एक मागणें करून शिकयलां न्ही गे. शिकयला सो त्या प्रकार आमचें आसा की ना. तर त्या देखून ही पुरो सैतानान कालें केलें, जेजूक महिमा वचून नजो म्हणून सैतानान वय आमची वाट डायवर्ट केला. divert केला. वाट डायवर्ट केला. केलं. वायवट केला. देखून पळय म्हणटात सैतान तो सोरूंक आयला हां. आनी विबाड करूंक आयला, नाश करूंक आयला. हें आमी समजूंक घेजें. सैतान आज कितें करता म्हणून सांगलां, आमकां दंपोवन धरला. आमकां एक काल आमचे एक संप्रदायाच्या म्हणजे रिती रिवाजाच्या भितर आमकां आसा पळय ताणें दंपोवन धरला. देखून आमी हाजेतून भायर जे तर जाल्यार आमकां सुटका जायची. उतार सुटका जायची तर जाल्यार देवाची उतार जायची. उतार जायची. देवाची उतार उजवाड. देवाची उतार केदाळ म्हाका मेळटा गे, त्या जाल्यार मागणें केदाळ मात्र म्हाका मागणें करूंक जाता. मागणें देवाचें उतर आयिल्लें कुडलें. आतां आमकां पयलें मागणें करूंक वचनातलें. आमी कालें करता मागणें म्हळ्यार बसचें, एक तेर्स करचो गी, एक आमोरी करची गी, एक सांताचें नोवेनाचें, तशें जालें म्हजें मागणें. केदाळ देवाचें उतर आयकलें गी, तें म्हज्या मदल्यान बदलावण आयली. करेक्ट करेक्ट उतर आयकनासतना बदलावण येना. आतां समा- जेजून कशें समा- मागणें केलें, आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें नांव पवित्र जावं म्हणटना बाकीचीं नांवां आसना हांगा. आमचे सपार नांवां आसात न्ही मागणें वय करता. वय वय एकच नांव. एकच नांव आसा जें. एकच नांव आसा तें नांव जेजू. त्या नांवान आमी मागणें वय करचें. त्या त्या नांवान नांवा आमी शिवाय बाचाविना, त्या नांवा शिवाय मागणें देव आयकना. आयकना. कित्याक जेजू म्हणल्यार नांवांत सुटका आसा न्ही गे. वय ती सुटका आपणून आमी देवाक उलो मारचें. करेक्ट करेक्ट जरमाया 33 सांगता पळय, म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतो. आयकतलो. तुका कळीत नातलें व्हरतलो. म्हळ्यार खंयचे रितीन मागणें देवाक मानवता म्हण देव मागीर सांगता देव तुका. मागीर सांगता. उलो मारल्या वेळार उलो मारी नासतना देवाक उलो मारी नासतना. आतां मनीस कालें करता ही सांताची नांवां कर, तेच कर, संपूर्ण सोलवाल्या वेळार मागीर देवा बोम मारता. करेक्ट म्हळ्यार जेजूचें नांव ना पूण बोम देवा तूं काय आसा म्हण. तें जाल्यार देव जेजूक दाखयता. करेक्ट करेक्ट सारकें. ही पुरो करता आमी. ही कर न्हय म्हळ्यार पुरो जाणांक पळोवन जालें. आतां म्हाका वाट ना, कोणेंय सांगलां उलो मार म्हणून मागीर तो बोम मारता. करेक्ट सुणें पळय, ताका कोणें देवाचें उतर सांगलां गे, तो बोम मारता पळय. करेक्ट सुण्याक मागणें करूंक शिकयलां गे कोणें. पूण कालें करता प्रॉब्लेम जाले कडल्यान कालें म्हणटा वयर पळयता. वय मू करेक्ट एक गाय ताका तांदले म्हणी जाय जाल्यार पियोंक, तो बोम मारता वयर. ताचो धनी येता. एक भुरग्याक उस्त्र्यान केल्ल्या वेळार आवय कालें म्हणटा वयर पळय म्हणटा. म्हळ्यार आकाश जावन आसा म्हजें सिंहासन, भुमी जावन आसा म्हज्या पांयांची मोणे. ह्या भुमयेचेर हांव म्हळ्यार तूं सरकार आसाय, हांव संवसारांत आसा संवसारांत आसा. आनी भुमी जावन तुज्या पांयांची मोणे. सो ह्या भुमयेचेर रावन हांव तुका उलो मारता. कित्याक ह्या संवसार देवाच्या हातांत ना, सैतानाच्या हातांत आसा. वय की न्ही, सगळो संवसारच सैतानाच्या हातांत. पूण आमी देवाची भुरगीं. त्या देखून सैतानाच्या राजांत रावन आमी देवाक उलो मारता. कित्याक देवाच्या पांयांची ही मोणय. तातूंत ह्या मोणेन देवाक उलो मारतना ह्या रितीचे मागणें देव मानवता. आनी तूं कोणी मिडिएटर ना मोदे. वय करेक्ट. आनी तूं मिडिएटर ना, देव आनी हांव आनी आमचे मदें जेजू क्रिस्त मिडिएटर. जेजू क्रिस्त सारकें सांगता देवाची उतर. सेकंड तिमोथेस 2:5 सांगता म्हळ्यार 2:5 म्हणटा देवा मदलो आनी मनशा मदलो मध्यस्थ. एकलोच तो मनीस जालो सुमी जेजू त्या क्रिस्त. देखून आमी जेजूच्या नांवान देवाक उलो मारतना तुमी म्हज्या नांवान कितें मागल्यार ते हांव तुमकां दितलो. तुमकां दितलो.
जेजूच्या नावानं मागे जेता जाल्यार पहिले जेजू वट्टू म्हाका सम्मान जायचे संबंध जायचे जेजू क्रिस्ता वट्टूक म्हाका लक्षलो एक सम्मान जायची जेजू क्रिस्त म्हजे भितर आसा जी असाचे हांवें जेजू क्रिस्ता स्विकार करचे तो संबंध जायचे एक दीस एकलो गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान काम करतलो ताका कितेंय एक अर्जंट दुबय कॉल आयले म्हूण तो गेलो दुबय कॉल आयलो गेलो 2 वर्सां काम केलें आनी परत थंय त्या डुप्लिकेट सर्टिफिकेट दिवन गेलो सीक म्हूण सीक लीव घाल म्हूण मागीर परत थंय तो जॉयन जाल्या उपरांत ताका डायरेक्टराक कळलें की हो डुप्लिकेट सर्टिफिकेट दिला म्हूण ताका इन्क्वायरी स्टार्ट जाली इन्क्वायरी स्टार्ट जाताना तो सगळ्यां कडेन गेलो तो म्हणलो की 25,000 लंच दिवचे म्हणलो की कोण आमचो ताजो डायरेक्टर त्या देखून सगळ्यां कडेन गेल्ल्या वेळार तो समोर ह्या जागा कडेन ताणें विचारलें कितें करचें गी म्हूण लंच दिला कांय ना तुजें जॉब न्ही गी म्हणलो त्या देखून तो लास्टाक म्हजे कडेन विचारलें ताणें कालें करचें गी म्हूण हांवें म्हळें तूं भायर गेल्लो वय की न्ही वय तूं डुप्लिकेट सर्टिफिकेट दिल्ली वय की न्ही वय तर आतां चूक केल्या वय की न्ही तूं आतां त्या डायरेक्टराक सांग जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुजे कडेन बक्षणां मागता हांव गल्फाक गेल्लो वय डुप्लिकेट सर्टिफिकेट दिल्ली वय आतां तूं म्हाका कामाक काडटा जाल्यार काड दवर जाल्यार दवर हांव जेजू क्रिस्ताच्या पवित्र नांवान तुजे कडेन बक्षणां मागता म्हूण ताणें ताका फोन केलें इमिडिएट सँक्शन जालें न्ही ताजें लंच 25 दिसां लंच दिनासतना इमिडिएट ताजें रिजिग्नेशन पास जालें वडणी तुराव म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताणें सांगलें ताका करेक्ट वय आतां जेजू क्रिस्ताच्या नांवान नाका पातकाचें बक्षणां स्विकार केल्या उपरांत तो डायरेक्टर कोण हाका बक्षीन जातलो करेक्ट समज सारकें आनी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताजे कडेन बक्षणां मागलें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुजे कडेन बक्षणां मागता हांव गल्फाक गेल्लो वय डुप्लिकेट सर्टिफिकेट केल्ली वय म्हाका अशें प्रॉब्लेम आसलें आतां हांव बक्षणां मागता जेजूच्या नांवान तुका कितें करूं का तें कर म्हूण फोन दवरलो येयलो 3 दिसां की 1 हप्त्या भितर ताका लेटर आयलें तुवें कामाक जॉयन जाचें म्हूण तांचे सगळे ऑफिस स्टाफ म्हणलें की तुवें लंच दिनासतना तुका गॅरंटी ना तो लंचाक हांव मनीस म्हणलो की हो म्हणून कांय लंच दिवना हांवें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ताजेर बक्षण म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केल्लें मागणें वा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कोणाक हांवें हांव बक्षिता या म्हाका बक्षी म्हळ्यार आपल्यान बक्षी जेस करेक्ट वय म्हळ्यार तें मागणें देव आयकता तें काम करचें देवान खंडीत जावन देव मागणें आयकता हां जेजूच्या नांवान आमी बापा लागीं येता आसतना बाप आमचे मागणें स्विकार करता त्या देखून जेजून म्हज्या पासत कितें केलां तें जाणा जावन मागणें करतना जेजू देवाक इन्कार करूंक जायना खंडीत जावन म्हळ्यार आमी आतां मागणें करता जेजूक नेणो देखून आज विक्षकांनी एक सत समजून घेवंक कितें म्हळ्यार सबारपटी तांणी म्हणटात आमी भुरग्यां खातीर मागता आनी घरचे समाधाना बसून मागता म्हजो घोव चेंज जायचे म्हजी भुरगीं चेंज जायचे बायल चेंज जायचे आमी मागता कितें आमचें मागणें आयकना म्हळ्यार ही जाप सारकी आसा म्हळ्यार देवान म्हज्या भुरग्याक कितें केलां म्हण तें नेनान आतां देव म्हणटा तुजी कूड जावनाचो पवित्रात्म्याचें मंदीर पळय आतां भुरग्यां थंय आमी उणेंपण पळोवंक पुरो आतां भुरग्यां थंय आमी उणेंपण पळोवन देवाक बोम आतां ताका चेंज कर म्हण तो चेंज जायना पयलीं हांवें चेंज जायचें म्हळ्यार देवान एका आतां घोव सारको ना जाल्यार बायलेन चिंतचे की म्हजो घोव कोण म्हूण देवाक सांगचें ताका जोर केल्यार जायना ताका सोड सोडचें ताणें देवाक ताणें सांगचें म्हजो घोव तुज्या दिश्टीन कोण आनी तुवें तुज्या पुतो जेजू क्रिस्ता मरिपात म्हज्या घोवाक कितें केलाय तें कोणाक सांगचें देवाक सांगचें देवाक सांगले म्हळ्यार सैतान आयकता आनी सैतानाचें बॉल पळापळ घेता खंडीत जावन एक देवाचो सेवक डेलिव्हरन्स करूंक गेलो खंय एका घरा हिंदुवांचे फॅमिली ती तूं मागणें करताय न्ही आमगेर एक चेडूं कामाक आयलो ताका आंगार आयला म्हणून आतां तो हिंदुवांक वचून खंय मागणें करचें ती जेजूक नेणात ताज्या आंगार आयला उळवूळ ताका कॅस काडला वस्त्र बिलो पुरो काडून ताणें त्या सेवकान इतलेंच म्हळें खंय देवा पळयतात कले मागणें ताका पळयतात म्हणलें की तें कोण म्हूण सांग सैतानाक तूं सांग ताज्या आंगार आसल्याक सांग हें कोण क्रिस्ता मरिपात हें चेडूं कोण म्हणून तूं सांग म्हळें खंय तें ताणें म्हळें खंय सैताना जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत हे पवित्र म्हूण हांव डिक्लेअर करता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत ह्या भयणीची कूड देवाचें मंदीर म्हूण हांव डिक्लेअर करता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तांत हे भयणीक देवान आशिर्वाद केलो म्हूण डिक्लेअर करता म्हणटना इतली लांब जीब भायर घालून दोन गेलो म्हळ्यार भावार्थान केल्लें मागणें करेक्ट वय भावार्थान केल्लें देवाक मानवता मानवता तें ताका मागणें करूंक गोत्तना त्या शेजारच्यांकी मागणें म्हळ्यार त्या घरच्यांकी जेजू कोण म्हूण गोत्तना पूण म्हाका भावार्थ आसल्या वरवीं हांव तें कोण म्हूण सांगचें हांवें सैतानाक आतां एक घरांत दादलो पियेता भुरगें समाना म्हळ्यार हांवें देवाक सांगचें हें भुरगें कोण म्हूण वय सारकें आतां किर्तनगार 120 हें कालें भुरग्याचें देणें भुरग्याचें हें काल म्हणटा ताका म्हळ्यार चेरको भुरगो देवाचें दान खंय आतां तोच देवान दिलो दान आज
परिस्थिती ताची बिगडला जाल्यार हांवें देवाक तो कोण म्हूण सांगचें न्ही. सोमा सारकें वय देवाक हांवें सांगचें हो म्हजो भुरगो पवित्र भाग्यवंत. पूण हांव कालें घेता तूं मत्ती खावन वचूं, तूं मोरून वचूं, तुवें म्हाका सत्यानाश केलें, हें सांगले वरवीं हें उतर काम करता. पूण ह्या उतराच्या जाग्यार हांवें ब्लेसिंगाची उतर ताका रिलीज करीन जाल्यार वा देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत ताका कितें केलें म्हण रिलीज करीन जाल्यार हांवें केल्लें भावार्थाचें मागणेच ताका सुटका दिता. करेक्ट होय की न्ही. सोमा आमी कालें घेता नव्यान घालता, तूं हो बरो जाय जाल्यार वेणंकल येता, हो बरो जाय जाल्यार केरेकट्टे वता, हो बरो जाय जाल्यार पूण आका हो बरो केला म्हूण कित्याक हांव देवाक सांगना. फेथ म्हळ्यार कालें, मागणें म्हळ्यार कालें. देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत आमकां कितें केलां ती आमी जावन आसा. वय की न्ही. सवार पोवटी आमकां बैले मनीस नेगेटीव सांगतात. आमी केलें करचें तें नेगेटीव कॅन्सल करचें आनी देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत म्हज्या आनी तुमच्या हर एकल्या विशयान कितें उलयलां पळय तें उतर आमी डिक्लेअर करचें. तें उतर काम करता. वय की न्ही. हें बोळादीक मागणें खंडी जावन वय वय खंयच्या सगळ्या मागण्या पैकी आमी भावार्थाचें मागणें रिलीज केल्ल्या वेळार देव काम करता. खंडी जावन न्ही. खंडी जावन आतां एक दीस आमच्या सायडीक CRZ रूल आयला. एक दीस एक सेवक म्हणलो येणेच पुरो CRZ रूल आयला आनी आमकां घरा बांदूंक जायना, परमिशन बांदूंक जायना, आश्रमान तुमकां करूंक जायना, कन्वर्शन जायना म्हणलो. ताका हांवें सांगलें हांव भावार्थी मनीस, अब्राम देवान संवसार रस्ताना जावं दी म्हळें. पळय मग जावं दी म्हळें. तशेंच आतां कशें जोशुआन अमल्य झुजाक वता आसतना सुर्याक रावयलें एक दीस. वय मग तसो पावर देवन आमकां दिला. हांव म्हणटा CRZ तुवें रावाजेस मुखार येवन वचो. रावलें न्ही. मुखार म्हळ्यार भावार्थाची मागणें, भावार्थान केल्लें मागणें भावार्थान केल्लें मागणें कितें हांव मागता पळय भावार्थान तें तशेंच जाता. जाता. आज आमचो भावार्थ वीक जाल्ले निमते, भावार्थ आमचो खंय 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 दवरला निमते वा देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत उलयल्या उतराचेर आमचो भावार्थ नातले निमते खंडी जावन आज आमी सुकून पडल्या. आमचो भावार्थ देवाच्या उतराचेर भोव गरजेचो. भोव गरजेचो. देवाच्या उतराचेर आमचो भावार्थ आमी दवरता जाल्यार त्या मागण्याक खंयचें येना, अटॅक करूंक जायना. अटॅक करूंक जायना. डायरेक्ट लिंक ते. आतां अपस्यकृत्यांत 5:38 सांगता पळय तें तांचें काम जाता पळय तें बेश्टे येता ताका तें दरनटान जेजूक तें म्हणटा पळय तें काम देवाचें न्हय जाल्यार तें भोगोन वचून दी, तें देवाचें वय जाल्यार तुमी देवा विरोध झुजल्या बरें जायत. करेक्ट. आतां देवान आमकां कितें केलां आमी उखलून धरतना देव आमच्या पक्षान झुजता. खंडी जावन देव आतां हांव पडपोशी म्हजें जालें म्हजें हांव म्हाकाच एक स्टेटमेंट दिता. पळय की न्ही. वय ते ती स्टेटमेंट आमी बंद करचें आनी देवाच्या उतार हांवें काणकोन देवाक म्हज्या पक्षान झुजोवंक सोडिचें. वय की न्ही. ते सांगतात पळय हें देवाचें न्हय जाल्यार बंगोन वचून दी. म्हळ्यार देवान म्हाका क्रिस्ताच्या रक्तांत पवित्र करूं ना जाल्यार हांव नासोवन दी. जर तर म्हाका क्रिस्ताच्या रक्तान देवान पवित्र केला जाल्यार तें पवित्रपण म्हाका सांबाळून दी. खंडीत. वय की न्ही. तर पवित्रपण म्हाका म्हज्या भुरग्याक राखून दी. जर तर देवा क्रिस्ताच्या रक्ता मार्फत तुवें म्हाका सोडयलाय, म्हज्या भुरग्यांक सोडयलाय, म्हज्या कुटुंबाच्याक सोडयलें, तें तुवें सोडयलें तेजें उतार तांच्या जिवितांत काम कर दी म्हणटना सैतानचें बळ नपय जाता. आमचें ल्हानशें मागणें आमच्या घरांत उजवाडान येता. 100%. ल्हानशें मागणें ल्हानशें मागणें पुरो व्हडलें जायचें म्हणना. इतलेंच हांवें सांगलें देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत कितें म्हज्या जिवितांत उलयलां पळय तेंच जावं दी. देवान जेजू क्रिस्ता मार्फत म्हज्या भुरग्या बळा विशयान कितें उलयलां पळय तेंच जावं दी. ताका कोण आडोवचो आतां. खंयच्याय सत्याक जेजूच्या उतराक आडोवंक जायना. खंडी जावन वारें वदाळ रावलें रावलें न्ही. जेजून उलयल्यान जेजून उलयलां. तशेंच जेजून आमच्या विशयान उलयलां, तुमच्या विशयान उलयलां. तूं भगेवंत, तूं पवित्र, तूं नितीवंत, कोणूय जावन तूं बेवडो जाल्यार जावन दी घरा भितर वचो. पूण भायल या पळोवन तूं पवित्र, तूं भगेवंत म्हण 2 दिसांनी सारकें म्हणटात मारूंक पुरो तो. 4थ्या दिसा ताका हिलींग डेलिव्हरन्स 100%. कित्याक म्हजो भावार्थ ताका आशिर्वादीत करता. खंडी जावन तेगत मोगाच्या वीक्षकांनो आज आमी भावार्था विशयांत मागण्या विशयांत आमच्या भावा मुखांत आयकलें आनी सवार संगती देवान आमकां गुटाचे संगती वा कशें मागणें करचें वा आमी कोण वा जेजू क्रिस्ता मार्फत आमी कोण जावन आसा वा देवा लागीं आमी येता आसतना देवा म्हज्या काकुळत कर म्हणच्या बदलाक देवा क्रिस्ता मार्फत तुवें काकुळत केलाय देखून आज तुज्या पांयां तळी येवंक म्हाका तुवें भाग दिलाय. म्हजें सगळें मागणें क्रिस्ता मार्फत तूं आयकताय म्हणलो विश्वास करून आमी देवा लागीं येता आसतना देव 100% आमची मागणी आयकता, आमकां काकूळ दाखयता. आज आमकां सबा रितीनी फडकिऱ्या शिकोवन आमी आमकां थंय हांगा दवरून पयशे करसून आमकां
वायटाक वेळा सोडून आमी खंयचेय ब्लेसिंग जावना. एक आंगोण घालून आनी एक आंगोण घालून वतना आनी एक प्रॉब्लेम पूण जेजूच्या नांवान आमी कोण जावन आसा म्हणून आमकां समजल्ले कडले देवाचे आशिर्वाद आमच्या जिवितांत पळोवंक शकता. त्या देखून आजच्या टीव्हीर आमी दोळे दांकया, मागणें करया. बोव देडा सर्गींच्या बापा, आकाश भुमी उदाक वारे रूख झाडां सुकणी सवजार आसल्या रसनारा जेजू क्रिस्ता मारी पात उलयले तशेंच आज आमच्या भावा मारी पात मागण्या विशयांत, सता विशयांत, जेजू विशयांत, नांवा विशयांत. मागणें म्हळ्यार कितें, देव म्हळ्यार कोण, देवाचें नांव कितें, देव खंय आसा, खंय रावता, वा देवान आमच्या विशयांत कितें केलां तें सगळें आज आमी आयकलां. बापा, आज तांणी आयकले हर एक उतार तांकां आशिर्वादीत करून दी. ती कोण जाण जावं करपा दिवन दी. हर एका फडकिऱ्या मागण्यांत तावन जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तो फडकिरो आत्मो तांचे तावन पळपळ घेवन दी. आनी देवान जेजू क्रिस्ता मरी पात आमकां कितें केलां तें उखलून धरन करचें मागणें तूं ताका करूंक फाव करून मागता. हें प्रार्थना मी करता बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन. मोगाच्या आसरे वीक्षकांनो, आज तुमी संदेश आयकलो. येवच्या एपिसोडांत परत्याक आमी येता म्हणचे तुमी वाट पळया. तुमी आमच्या बसत मागा, आमी तुमच्या बसत मागता. देव तुमचेर आशिर्वाद घालो.